In a major initiative, the state government on Tuesday announced 3 healthcare projects that will benefit Goans in terms of treatment that will be provided free of cost to the patients. The projects, which will include treatment for spinal muscular atrophy, hemophilia, and breast cancer, will be undertaken in association with Roche Healthcare. Addressing the media, Health Minister Vishwajit Rane said the 3 projects will include treatment for spinal muscular atrophy with risdiplam, treatment for hemophilia by providing it free of cost to the 48 listed hemophilic patients in the state, and introduction of the medicine pertuzumab trastuzumab, which will be provided free of cost to cancer patients. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Autoke Suzuki Madgaon for more details. म्हणजे कित्याक की आरोग्य क्षेत्रात आम्ही सदां म्हणटा की गोवा मॉडेल आनी गोवा मॉडेलाच्या माध्यमांतल्यान केन्ना केन्ना एक फास्ट ट्रॅकाचेर आमकां निर्णय घेवपाची गरज आसता. आनी पयलीं आमी रॉश कंपनी बरोबर ऑलरेडी टायअप करून MOU सायन करून आमी हेमोफिलिया जाल्ल्या भुरग्यांक आमी फ्री ट्रिटमेंट आनी हे सगळे गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या माध्यमांतल्यान आनी रॉशच्या सहकार्यान आमी करपाचो आमी प्रयत्न केल्लो. आनी एक म्हणजे कितें आहा की गव्हर्मेंट ऑफ गोवान डिसिजन घेतलेला की आयजच्या दिसा गोंय राज्यांत 48 भुरगीं आसा. ते 48 पूर्ण भुरग्यांक आमी ते ट्रिटमेंट आमी फ्री ऑफ चार्ज आमी ते ट्रिटमेंट आमी दितले. गोवा मेडिकल कॉलेज आनी आरोग्य सेवा हे 48 भुरगे जे आसा जी लिस्ट आयजच्या दिसा आसा हेज्या फुडें ते कोण भायरचे गोंयचे आहा ते सगळे मागीर आमी विशय आमी चर्चा करुया. आयजच्या दिसा हे सगळे गोवा एकूच अशें राज्य आसतलें जे काही पूर्णपणे 100% हेमोफिलिया पेशंटाक आमी रॉसच्या बरोबर जे MOU करार केल्लो तेंच्या माध्यमांतल्यान हे ट्रिटमेंट आनी तेंचे सहकार्यान तेंचे CSRच्या माध्यमांतल्यान आमी हे करपाक शकले. 48 पेशंटाक पूर्णपणे फ्री ट्रिटमेंट दिले वयतले आनी ह्या गोंय राज्यान आमचे गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या माध्यमांतल्यान आनी DHSच्या माध्यमांतल्यान हे दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हे हेमोफिलिया हे गोष्टी फुडें व्हरपाक आमी म्हणटा एक रेव्होल्युशनरी कन्सेप्ट आनी मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज आमी जे इंजेक्ट करता भुरग्यांक मेन म्हणजे कितें आहा ते डीन बी सांगतलो की हे सगळे जे ब्लिडींग डिसऑर्डर्स आनी सगळे गोष्टी जे आसा हे सगळ्यो गोष्टी योग्य तरेन तांकां ट्रीट करून तांकां एक बरें जीवन दिवपाचें काम गोंय राज्याच्या सरकारान केल्लें आसा. गोवा मॉडेल आमी जे म्हणटा म्हणून गोवा मॉडेल म्हणटा. आमी म्हणटा की गोवा मॉडेल आनी गोवाचे माध्यम गोंय राज्याचे सरकार देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या सहकार्यान आमी ह्यो सगळ्यो गोष्टी आरोग्य क्षेत्रान आमी पावलां व्हडलीं पावलां आमी घेवंक लागल्या. एक जीवन हेका म्हत्व आसता आनी म्हणूनच पयले पेशंट्स जेन्ना ट्रीट करताले तांकां योग्य तरेचे ते कंट्रोल येनासले म्हणून हे सगळे गोष्टीचेर आमी लक्ष दिवन आमी पयलीं पळयताले अर्लियर दीस पेशंट्स वर ट्रिटेड विथ वेरियस फॅक्टर्स टू कंट्रोल ब्लिडींग दे नीडेड टू बी गिवन very repeatedly without full protection and prophylaxis of bleeding, leading to a lot of complications in hemophilic arthritis and deformities. Whereas a pronounced emicizumab offers a good prophylaxis and full protection from bleeding after initial loading dose. It can be given once a month. Goa is the first state to start these schemes free of cost, and we call it the homophilic. In future the state will have virtually close to zero bleeds. And हे जे खातीर they will have a better quality of life. आणि हे 48 भुरग्यांक आमी जे फ्रीज केला आमचो जो आंकडो आयजच्या दिसा पयले फावट इतिहासीक असे निर्णय आमी घेतलेले आसा. गोंय राज्यान हे जे आई वडील आहा तेंचे जिवनान एक वेगळ्या तरेचे सूख सरकाराच्या माध्यमांतल्यान पावपाचो मेडिकल लेवलाचेर आमी कितें बरें करपाक आमी फुडें सरल्या. आनी त्याच बरोबर दुसरे आमी डिसिजन जे घेतले 4 भुरगीं आसा आयडेंटिफाय आमी केल्या. SMA म्हणून स्पायनो मस्क्युलर एट्रोफी is a congenital life-threatening disorder wherein muscles become weak progressively हे आमकां सगळ्यांक खबर आहा. The state has given 4 such patients who are bedridden a lifetime therapy beyond because it is beyond affordability of that patient. तुमकां खबर आहा हजारांनी रुपया लागता. हजार म्हणजे बेश्टे हजारांनी 5,000 सर एक इंजेक्शन कितें तरी येता ना ते वेगळे ते तूं सांगता ते वेगळे हे 16 CRचे न्हय आनी बियॉन्ड अफोर्डेबिलिटी ऑफ म्हणून आमी कितें केल्लें आसा की रिसंटली एक भुरग्याक तेणी आयज पर्पल फेस्टान स्टेटान भाग घेतलेले. तेजे पेशंटाचें नांव आहा झोया हाजी आनी तेका बी हे ट्रिटमेंटाची गरज आहा. म्हणजे एक लक्षात घ्या जे आमचे भुरगे बरे परफॉर्म करता पर्पल फेस्टान बी तेका बरे हे गावल्ले आसा रेकग्निशन गावल्ले आसा त्या पेशंटाक बी फ्री ऑफ चार्ज आमी गोवा मेडिकल कॉलेज 4 भुरग्यांक योग्य तरेचे ट्रिटमेंट हे आमी दिवपाचो हे रिस्डिप्लॅम म्हणून हे जे मेडिसिन इंजेक्शन आसा
हे ओरल मेडिसिन जे आसा हे मेडिसिन दिस मॉलिक्यूल विच वर्क्स ऑन न्यूरोमस्क्युलर जंक्शन टू प्रिव्हेंट डिस्ट्रक्शन ऑफ द मसल फायबर. कितें आसता ओवर अ पीरियड ऑफ टायम द चायल्ड स्टार्ट्स डिटोरिएटिंग. ओके एंड पेरेंट्स ऑल्सो नो दॅट द चायल्ड इज डिटोरिएटिंग. ते तुमकां कसं मसल डिस्ट्रोफी हे सगळे त्याच दिशेचे गोष्टी ह्यो. हे जेन्ना जे डिटोरिएट जाता एंड तेन्ना तुजे कडेन कांयच उपाय नासता. आमी तांकां एक बरें क्वॉलिटी ऑफ लायफ एंड जिवनदान दिवपाचो आमचो प्रयत्न जे कितें आमकां मेडिकल फ्रेटर्निटीचे माध्यमांतल्यान आनी आयज ह्या देशान आनी ह्या जगान जे कितें ट्रिटमेंट आमकां गावूंक शकता गोवा गव्हर्मेंट ह्या 4 पेशंटाचेर 1.5 ते 2 कोटी रुपया खर्च करतली. आनी हे आमी ऑलरेडी ठरयल्लें आसा. हे दर वर्साचो खर्च आसतलो. आनी म्हाजें मत अशें आसा की सरकार जर आमी चलयता, सरकार जर आमी म्हणटा हो लोकांचो सरकार, हे पयशे लोकांचे पयशे, जर एक जीवन बी आमी वाचूंक शकता आनी ताका बऱ्यापैकी कोणी आसूं शकता, तुमचे मदीं बी कोणी आसूं, ते कोणाच्या घरान तुमकां अडचण आसूं येत, पूण हे सरकारान लक्षांत घेवन हे सरकार हे माध्यमांतल्यान आयज आमी रॉश बरोबर आमी जे एमओयू किंवा ते एक्सपांड करपाचो आमचो स्कोप आसतलो. आनी त्याच बरोबर आमी वेगळ्या तरेन हे फुडें आमी व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव परत एकदां मिडियाक हांव सांगूंक सोदतां की गोंय राज्याचे प्रत्येक आई वडील जे म्हाका तुमच्या मिडियाच्या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान पळयता की आमी रॉश बरोबर जेन्ना एमओयू केले, आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान ल्हानसो कार्यक्रम केल्लो. ते पेशंटाक आमी तुमी बी सगळे आशिल्ले, हे पेशंटाक ते इंजेक्शन्स आनी हे सगळे गोश्टी दिवपाचो आमी प्रयत्न आमी केल्ले आनी हे फुडें कशें व्हरपाचें ह्या माध्यमांतल्यान व्हरपाचो आमचो प्रयत्न. देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी has also announced Divsiya Kendra all over the country to help patients having disability. To be in line with the Honorable Prime Minister's dream, the government of Goa has decided to provide RISD plan free of cost to patients as they give a close to a normal life to the patient. And हे गरज आहा. आनी म्हाका तरी दिसता की मिडियान हेका प्रसिद्धी दिवपाची गरज आहा. गोवा मॉडेल खंयच्याच राज्यान आयज आमी डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी ताबडतोब आयजच्यान चालू जातलें. आमचे कडेन आयज रेकॉर्डेड आमी आयज कॅन्सर रजिस्ट्रीची बी चर्चा केली. त्याच बरोबर कॅन्सराचे पेशंटाक हे सगळ्यात म्हत्वाचे इम्पॉर्टंट गोष्ट. हे जेन्ना आमी पळयता की इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू ड्रग इन गोवा फॉर कॅन्सर ट्रिटमेंट, pertuzumab and trastuzumab combination, a latest monoclonal anti-cancer specific for HER2 plus breast cancer patient, which include high incidence, which has high incidence state of birth. ते आमकां सगळ्यांक खबर आहा की हे वाड चल्ल्या. If this drug is given in early stages of breast cancer, it can offer complete cure. The decision to give this new recent drug, which is available in advanced countries only and in specialized hospitals, will now be available free of cost to the patients in the state of Goa. And हे इन्सुलिन सारखे घेवचे पडटा. तुका ते दिसभर हॉस्पिटलान दवरून करपाची गरज ना. अंडर प्रोटोकॉल आमी जे आयडेंटिफाय करतले गोवा मेडिकल कॉलेज, डॉक्टर अनुपमा बोरकर एंड डीनच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी हे करतले. त्याच बरोबर ताका टेस्टिंग जे कितें करपाक जाय ते योग्य तरेन ते आमी फेसिलिटेट करतले. ते आमकां फेसिलिटेट करपाक रॉश कंपनी आमकां मदत करतली. पूण लक्षांत घ्या, दीज ऑल पाथ ब्रेकिंग इनिशिएटिव्स, दीज आर नॉट देर इन एनी अदर स्टेट इन द कंट्री. आमचे राज्य ल्हान असल्या कारणान आमी ह्या सगळ्या गोश्टी आमी वेगळ्या तरेन आमी गोवा मॉडेलच्या माध्यमांतल्यान फुडें व्हर. म्हाका अभिमान आहा की आमी जो शब्द कॉइन केल्लो की गोवा मॉडेल, कारण देशाचे प्रधानमंत्री हांव एकूच सांगूंक सोदता, तेंचें इन्स्पिरेशन घेवन आमी काम करता. आयज म्हणूंक जाय लोकांनी की गोवा मॉडेल जे आहा ते प्रत्येक जिवनाक आमी वेगळ्या तरेन आमी टच करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. जेका कितें कोण बरो नासल्यार ताका जिवनदान वेगळ्या तरेन दिवपाचें, हे सगळे गोश्टी हे सरकार करता. हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार, हे भारतीय जनता पार्टीचे आमचे नेतृत्व नरेंद्र मोदीजी, यांचे जे विचारधारा लोकांच्या प्रत्येक घरान एक वेगळे तरेचे परिवर्तन आनी लोकांच्या जिवनान एक बरें जीवन ते जगू शकता. आनी कोण बरो नासल्यार ताका कसो आमी मॅक्झिमम बऱ्यापैकी क्वॉलिटी ऑफ लायफ तेजे एनहान्स करपाक जाय म्हणून सरकार काम करता. म्हणून आयज तुमकां मुद्दाम आयज हांगा आपयल्या. तुमचो सगळ्यांचो मिडियाच्या भावांचे सगळ्यांचे आमकां सहकार्य लागतले, कारण तुमच्या माध्यमांतल्यान ह्यो गोश्टी लोकां कडेन पावल्यार त्या मागीर गोवा मेडिकल कॉलेजान येवन ते ट्रिटमेंट घेवंक शकतात. आनी हे सगळे हांवें ज्या हेमोफिलाचे पेशंटाचे 2 गोश्टी आमी उल्लेख केलो. मसल डिस्ट्रोफीचो विशय आमी स्पायनोमस्क्युलर एट्रोफी हेजे उल्लेख केला. तो पर्पल फेस्टाक तो जेणी भाग घेतलेले आमचो जोया हाजी तेजे उल्लेख तुमकां केला. ह्या सारक्या भुरग्यांक आमी जर सपोर्ट करूंक ना, जेन्ना आमी फक्त पर्पल फेस्ट केले म्हणून जावचें ना. तेंचे सारखे भुरगे जे थंय येता त्या भुरग्यांक बी आमच्या राज्यांतल्या भुरग्यांक आयज आरोग्य क्षेत्राच्या माध्यमांतल्यान बाब सुभाष फळदेसायन आयडेंटिफाय